वर्षाचो सादो काळ बारावे सोतळे शुक्रार उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप। आब्रामांक 99 वर्सां आसली तेन्ना सर्वेश्वर ताका दिश्टी पडलो। ताणें तांकां म्हणलें, हांव शडाय म्हणजे पर्वतांचो देव, म्हज्या दोळ्या मुखार चुके वेणें चल। देवान आनीक आब्रामांक सांगलें, तूं म्हजो करार सांबाळतलोय, तूं आनी तुजे फाटल्यान येतली ती तुजी संसद पिडकेचे पिडकेन, म्हजें आनी तुजें मोदें, म्हजें आनी तुज्या फाटल्यान येतले तुजे संस्थी मोदें। तुमी करार सांबाळूंक जाय तो हो, तुमचे मोदें दादल्या लिंगाच्या सगळ्यांची सुनोद करूंक जाय। आनी एक देवान आब्रामांक म्हणलें, तुजे पतिणी साराक ह्या फुडें तूं आनी साराय म्हणचो न्हय, पूण सारा, हांव तिचेर आशिर्वाद घालतलो आनी ती तुका एक पूत दितली। हांव तिचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तिचे तावन राष्ट्रां उत्पन्न जातली, पोरजांचे राजा तिचे तावन उपजतले। आब्राम साश्टांगी पडलो आनी हांसून आपणाच भितर म्हणूंक लागलो, 100 वर्सांच्या दादल्याक भुरगे जावंक शकता आनी 90 वर्सांक पावलेली सारा आतां गर्भेस जायत। आब्रामान देवांक म्हणलें, इश्मायल तुजे मुखार जियेल्यार पुरो। पूण देवान ताका सांगलें, ना, साराक तुजे बायलेक एक पूत जल्मतलो आनी इजाक म्हूण तूं ताका नांव दवरतलोय। ताचे कडेन हांव एक करार करतलो, साश्णांक तोखता तसलो करार, आनी हांव ताचो आनी ताचे उपरांत येतले संस्थेचो देव जातलो। इश्मायलाचे विशीं हांवें तुजें मागणें आयकलां, हांव ताचेर आशिर्वाद घालतां आनी ताका सुफळ करून ताची संसद वाडयतलो। तो 12 कोरांचो बापूय जातलो आनी हांव ताचें एक व्हड राष्ट्र करतलो। पूण फुडल्या वर्सांत ह्याच समयार सारा इजाकाक जल्म दितली आनी ताचे कडेन हांव म्हजो करार करतलो। आब्रामा कडेन उलोवन जातच सर्वेश्वर ताचेर सरशिलो कोड सरोन वयर गेलो। देवाचें उतोरें, देवाचे व्हड उपकार। जबाब सर्वेश्वराची भक्ती कोत्तात ती सुभागी। सर्वेश्वराची भक्ती कोत्तात ती सदां ताच्या मार्गार चलतात ती खरेंच भागी। तुज्या हाताच्या कश्टांचें तुका खावंक मेळटलें, तूं सुखेत जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें। जबाब सर्वेश्वराची भक्ती कोत्ता ती खरेंच सुभागी। तुज्या घराच्या वण्टी भितर सुफो दाकाच्यो वाली परी फुलतली तुजी घरकारण, जैतुनच्या फांट्यां सारकी तुजी भोवती जेवणाक बसतली भुरगीं तुजी। जबाब सर्वेश्वराची भक्ती कोत्ता ती खरेंच सुभागी। सर्वेश्वराची भक्ती करतल्यांक असले बाग फावो जातले, सगळ्या तुज्या जिवितान सियोनातावन सर्वेश्वर तुजेर आशिर्वाद घालूं। सुकेस जालेल्या जेरुजल्यान तुज्या नात्रा पंट्रांक पळोवंक तुका फावो जावं। जबाब सर्वेश्वराची भक्ती कोत्तात ती खरेंच सोभागी। सर्वेश्वराक जोय जोय, ताणें आमचो पिडारोग काडलो आनी आमच्यो बालिक्यो आपणाचेर घेतल्यो। सर्वेश्वराक जोय। मातेवा पोरमोणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। जेजू डोंगरा वेलो देंवल्या उपरांत लोकांची उरपुंजी ताच्या पाटल्यान गेल्यो, तेन्ना एका कोडकारान लागीं सरून ताका नमस्कार केलो आनी म्हणलें, सायबा तुका कांय जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता। जेजून आपलो हात विस्तारून ताका लायलो आनी म्हणलें, ओय म्हाका जाय, तूं नितळ जा। आनी त्याच वेळार तो कोडांतलो नितळ जालो। तेन्ना जेजून ताका म्हणलें, पळय हें कोणाकूच सांगूं नाकाय, पूण वच आनी तुजें आंग याज्ञिकांक दाखय आनी ताका हें सत ठावे जावचे खातीर मोयजेसान फरमायलेलें दान दी। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। वाखाणी तुका क्रिस्ता।